गोयच्या मुख्यमंत्र्यान सगळ्या गोंयकारांकडे अपील केला की ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान जे सांगलां की सध्या फ्युअल कमी यूज करचे आणि भांगर कमी घेवचे म्हणून हे सगळ्या गोंयकारांकडे फॉलो करपाक लायला. बरें आसा, आय कॅन अंडरस्टँड सध्या वॉर सिच्युएशन आसा आणि प्रिव्हेंटिव्ह एक्शन म्हणटी घेवपाकूच जाय. पुणून ज्या तरेन हे सगळें चल्लां हातून एक गोष्ट दिसून येता की जो स्टँड सरकारान म्हादई डायव्हर्जनाचेर घेतला ते जर आमी पळयलें, आमचे जे डॅम्जान म्हळ्यार धरणांनी डॅम्जान सध्या उदक कमी जायत आसा ते जर आमी पळयलें, आनी आमच्यो ज्यो न्हंयो सगळ्यो आसा त्यो सध्या सुकत आसा, रिव्हरी ड्राय जायत आसा, हे जर आमी पळयलें जाल्यार अशें दिसता की थोड्याच तेंपान हो सरकार आमकां सांगतलो की आमी चड उदक पिवपाची गरज ना म्हणून. हो सरकार गोंयान कोल हब करपाक सोदता आनी ते जर जालें जाल्यार एअर पोल्युशन जातलें, एनवायरमेंट पोल्यूट जातलें. आतां ते जातकीच होच सरकार आमकां फुडें सांगतलो थोड्याच दिसांनी की गोंयकारांनी स्वास चड घेवपाची गरज ना म्हणून. आनी ज्या तरेन सध्या गोंयची लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन आसा जे टोटल कॉलेप्स जाल्ले कडेन आसा, गोंयकारांची सध्या सेफ्टी अँड सेक्युरिटी इज गॉन फॉर अ टॉस. हे जर आमी पळयलें जाल्यार अशें दिसता की थोड्याच तेंपान आमकां हो सरकार सांगतलो की घरांतल्यान आठवड्यान एकूचदां भायर सरात म्हणून, डेली भायर सरपाची गरज ना. हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की ताणें सगळ्यात पयलीं ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराचो एडवायस घेवचो आनी हे पळय जे गोंयांत वेस्टफूल एक्सपेंडिचर चालू आसा गव्हर्नमेंट इव्हेंट्सांचेर, जे एडवर्टिजमेंट आनी पब्लिसिटी कॅम्पेनी जाता ताजेर, जे आमचे गव्हर्नमेंटाचे मागीर चीफ मिनिस्टर आसूं नाल्यार गव्हर्नर आसूं नाल्यार मिनिस्टर्स आसूं तांच्या कॉन्वयांचेर, आनी ज्यो फॉरेन ट्रिपी आनी जे ऑफिस बेरर MLA मिनिस्टर जे मारतात तांचेर पळय जो वेस्टफूल एक्सपेंडिचर जाता सगळ्यांत पयलीं ताजेर नोटिफिकेशन हाडचें आनी हे सगळें बंद करचें.